तर पळोवपाक शकता तुमी आयज सगळ्याक गुड मॉर्निंग. आनी आयज हांवें व्हीट फ्लावराचे दोसा केल्ले, गंवा पिठाचे दोसा पळोवपाक शकता. आनी हे ब्लॅक टी. आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करून भायर सरता. आज जालो टायम कितलो 7 जावपा आयली. आज बेगीन हें करून आतां खावन भायर सरता. मागीर मेळटा तुमकां थंय सनरायज जाता तेन्ना. ओके बरें. तर फ्रेंड्स पळोवपाक शकता कितलो बरो सनरायज जाला. आनी मोबायलाक कॅप्चर जाता म्हळ्यार फूल आतां सनरायज जाल्लो तो. आनी आतां म्हागे गाडी सगळी दोन जाल्ली आसा हांगा. ही एक गाडी मातशी बसोवपाची आनी काम सगळें करून घरा वचपाचें. आनी मागीर थंय कितें आहा तें काम करपाचें. सद्या सनरायज पळयात कितें मस्त सनरायज जाला आयज. आनी थंडी तितलीशी ना, वारें मातशें मारलें आसा आतां ना तितलीच थंडी. पळया चलया आतां आमी काम कंप्लीट करून घरा वचून सगळें काम करून हांव आतां भायर सरलो आहा घर वचपाक. आनी पळोवपाक शकता तुमी रोड कितलो बेस्ट. आनी टी जंक्शन हांगा रायट घेतलो आनी हांव घर वचपाचो. चलात तर घर वचुया. हांव आतां पावलो घरा आनी आतां वचून च्या पिवपाक. च्या परत च्या पिवपाक वचून थोडीशी चड न्हू साखर चड घालना हांव च्या तें पाता. बेश्टी कम च्या साखर घालून पिता. आपल्या हेल्था बी बरें न्हू म्हणून. आयज थंडी वत बरें आहा भायर. चला तर मेळ्या मागीर आनी कितें ड्युटी आसलें तर तुमी पळोवपाक शकता. हांव ब्रेकफास्ट करपाक बसला. च्या आनी भाजी आनी कबूस करता त्या बद्दल मागीर मेळटा हांव तुमकां. आयचो ब्रेकफास्ट मेळटा. पळोवपाक शकता आज हांव हॉलिडे वचपाक भायर सरलो आहा घरा. कितले 1:30 जावपा आयला आतां. आनी आतां हांव भायर सरला बस स्टॉप. थंय बस स्टॉप आहा. आनी आतां बस स्टॉपाचेर वचोन बस नाल्यार मागीर चलत येतलो. लागीं आहा तें चड हॉलिडे पयस ना तें सिटी. चला तर या सिटी मेळ्या. यो पळोवपाक शकता हो म्हागे फ्रेंड. पळय सामको ओल्ड पयलींसान फ्रेंड. आतां आमी दोगी जाण आज येयलो तो असो हे सायडीन कितें कामा लागून मातशें हांगा हे सायडीन पावलो तेन्ना मातशें येयलो तो मेळपाक. आनी आतां हांव ताका मेळटा. तूं वळखता दिसता तुमी कोण जे म्हागे व्हिडियो पळयता ओल्ड आसा तो लोलयां सान काणकोण सान ताका वळखता सारकें पळोवंक घेयात मरे वेंकट. ओके आतां आमी च्या पिता इल्लीशें. ओके